स्पीकर सर, कॉलिंग अटेन्शन जे उल्हास आणि मायकल आमचो कलीग यांनी हाडलेले हा बरेंले बरें आमचे कॉलिंग अटेन्शन तेजेर उलोवपाचें हा गल्फ वॉराचेर. स्पीकर सर, कितें आमचे खुबशे गोंयकार जे ट्रॅवल करताले गल्फ टू गल्फानूच भितर, तशेंच आमचे इंडियन्स जे आनी गोंयकार आमचे जे भायर स्टँडर्ड जाल्लेले आहा ते खुबशे आमकां फ्रेंड म्हाका फोन करता. आनी कितें जालां तेंचे ते सायडीच्यान जे ओमान काटर दुवा ते सायडीच्यान तेंचे फ्लायट जे डायरेक्ट गोंया येताले ते बंद जालेले आहा. आनी ते गोंया येतले जाल्यार तेंकां रोड आयल्यान तेंकां दुबाय येवचें पडटा. थंय दुबाय तेणी फ्लायट घेवन गोंया येवचें पडटा. ताका लागून ते फोनार तेंकांय विस्वास आहा सीएमाचेर, कित्याक ते जेन्ना म्हाका फोन मारता ते म्हाका सांगताले की सीएमाक मातशें म्हूण आनी आमचें मातशें अरेंजमेंट आमकां करूंक लाय म्हणून. कितें आसता तेंकां इंटरनल ट्रॅवलिंगेक तेंकां त्रास जाता. तशेंच खूब जाण अशें ट्रॅवलिंगेक करून गेलेले फावट ते शिरकोन उरलेले आहा आनी तेंकां हॉटेलाचे मातशें अरेंजमेंट करपाक थोड्या कडेन पयशे आसना. ताका लागून थ्रू एम्बसीज हांव एक्सटर्नल अफेर्सा कडल्यान आमच्या गोवोरमेंटान तर अशें कितें हेल्प केलो जाल्यार खूब बऱ्याक पडटलें. आनी तशेंच इंडियाच्यान बील बोर्ड्स आहा, बील बोर्ड्स थ्रू आमच्या गोवोरमेंटान जो आमच्या सीएमान जर तेका बरी मॅसेज घालीत जाल्यार आमच्या गोंयकारांक खूब थिंगासर बरें जातलें. तशेंच आमचे पेट्रोल आनी गॅस तुमी जाणा जेन्ना वॉर जाता गॅर जाता तेन्ना गॅस आनी पेट्रोलियम हें सदांच वाडटा आनी ते मातशें कशे भाशेन कितें कंट्रोल करपाक म्हाका गॅरंटी आहा की आमचो ऑनरेबल सीएम हे सगळे जाग्यार घालतलो आनी गोंयकारांक आमच्या सांबाळटलो. थँक्यू स्पीकर सर. श्री विजय सरदेसाय. Speaker sir, I